सीएमान तर एक कमिटी अपॉइंट केल्ली जो चेअरमॅन आमचो आदलो खासदार आनी आतांचो NRI कमिशनर ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर ते चेअरमॅन केल्ले आसात. तेजे भितर बाकी मेंबर आसात सगळे सांगेचो आमदार प्रसाद गांवकर, एक्स एग्रीकल्चर मिनिस्टर रमेश तवडकर, जावं ते वासू गांवकर, सुभाष फळदेसाय आणि बाकी सगळे ऊस उत्पादन करणारे खास करून सगळे संस्था आसा म्हणजे जो सगळे कमिटीचे मेंबर जावं तो राजन देसाय जावं मास्करेनस जावं किंवा हर्षद जावं किंवा बाकी सगळे जे गोंया भितर ऊस उत्पादन करणारी जी कमिटी आसा त्या कमिटी सगळे मेंबर मागीर डायरेक्टर ऑफ आमचे एग्रीकल्चर मागीर एडमिनिस्ट्रेटर आमचे संजीवनीचे म्हणजे सगळ्यांक घेवन एक कमिटी काडली आनी त्या कमिटीची आज मिटींग जाली. ती कमिटी आज आमच्या पयलीं हांव आनी CM जॉयन जावचे पयलीं सविस्तर तेंचे कडेन उलोवप जाल्लें आसा की ऊस उत्पादन करणारे शेतकरी जे आसात तेंचे म्हणणे आज आयकून घेवन खंय तरी तोडून काडपाक म्हणल्यारच कसले आयज वेगवेगळे हांगा हे येता अफवा किंवा खंय तरी एज्युकेशन टायप किंवा आनी कितें घडटा की ऊस म्हणजे संजीवनी बचाव म्हणून ती अशी कोणी पेपरान पळयतात कोणी प्रेस कॉन्फरन्स घेता कोणी स्टेटमेंट दिता गव्हर्मेंटाचे तर अशें खंय शेतकाऱ्यां भितर एक वेगळे पद्दतीन तांकां हे करपाक हे करतात म्हणजे प्रोत्साहन म्हणजे नाका जाल्ले हे पसरो की खंय तरी संजीवनी बंद पडटा आनी तशातली कांय ना. आयज क्लियर आमी केल्ली आहा परत एक फावटी सीएमान क्लियर केल्ले की संजीवनी कारखानो हो बंद आमी करची ना. जो आता आजची घडीची बंद हा खरो पूण तो एक तरी आमी सरकार चालू करतले किंवा आनी कोण म्हणजे प्रायवेटा कडेन हे करून दितले कॅपिटल ऑर्डर करतले हो वेगळो पूण KVI एजंटर आमी तो हे फुडलीं 2 वर्सां भितर आमची म्हणजे आमी तो रेडी करतलो अशे पद्दतीन आयज शेतकऱ्यांक सीएमान सांगलें आसा आनी ताका लागून तांकां मदीं आता ह्या दिसांनी त्या मीन टायम तेमी जे आज ह्या वर्साक जेन्ना तेमी ऊस तेमी केल्लो आसा त्या ऊसाची तांकां तेमी खंय जाय थंय ऊस तेमी आपले दिवपाक शकता ही तांकां मोबायल दिल्ली आसा हो फ्रिडम दिल्लो आसा आनी तेंचे खातीर तांकां एक लुकसाण कसली जावपाक जायना म्हणल्यार अशें हें केल्लें आसा की आयज परत तेजेर मिटींग आसतली जे शेतकरी आनी जी कमिटी काडली आसा तितून बसून आमी चर्चा आसतली पूण आयज अशें हें जाल्लें आसा की तांकां ऊस उत्पादन करणाऱ्या कडल्यान सगळे रेट कितली दी तर रेट दी आमी 1200 रुपया जावं सहकार म्हणजे संजीवनी दी 1800 रुपया जी आसा ती सपोर्ट प्रायस म्हणून एग्रीकल्चर दी आनी 3600 जे सॉरी 600 आहा ते हार्वेस्ट करपा खातीर दी टोटल 3600 अशे पयशे तांकां दिवप जाय. आतां आमी अशें म्हणलें आसा की सीएमान प्रपोजल तेजे फुड्यान दवरलें आसा हाची मिटींग परत जातली तर आमी 3000 तुमकां पयलीं वर्सा दितात 3 वर्सां आमी पयलीं वर्सा दितात दुसऱ्या वर्साक आमी 2800 तिसऱ्या वर्साक आमी 2600 आनी तेज्या उपरांत आनी 2200 कमी करून चवथ्या वर्साक 2400 आनी पांचव्या वर्साक 2200 अशे पद्दतीन आयज सीएमान तुजें हें केल्लें आसा जेणे करून तुमचो ऊस तुमी ऊसाच्या भायर तुमकां जे ऊस तुमी आतां हार्वेस्ट करतले तुमी ऊसाची लागवड केल्ली आसा ते मागीर तुमी जाय थंय तुमी ते विकपाक शकता हें करपाक शकता तेजी रेट तुमकां जाय तितली तुमी घेवंक शकता. तेजे भायर आज आमी जो पर्यंत कारखानो उबो जायना तो पर्यंत आमी अशे पद्दतीन जे शेतकरी ऊस उत्पादन करणारे आसात तांकां आमी सपोर्ट करतले. जे आतां तशें पळोवपाक गेल्यार सगळेच तांकां मेळ्ळा पयलीं 3600 म्हणजे ऊसाची म्हणजे रेट आयज तेंचे ऊस तेमी जाय थंय दिवपाक शकता ह्या तांकां फ्रिडम दिवन सुद्दां 3000 आमी दितात आनी अशेंच करून प्रत्येक वर्साक 200 कमी करून आमी जे जो पर्यंत फॅक्टरी हांगा आमी उबी करून चालू जायना तो पर्यंत आमी सरकार फार्मर्साक सपोर्ट करतले असो प्रपोजल आज सीएमान दवरलो आसा. हाजेर आनी जर तुमकां जर कितें चर्चा जावपाक जाय जाल्यार सविस्तर चर्चा आमची कमिटी जी काडली आसा ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर ह्या कमिटीचे मुखार मेंबर आनी शेतकरी परत बसून डिस्कस करतले की फुडें कितले आसा फार्मर्स कितले जाणांनी लागवड केल्ली आसा कितले जाणांक म्हळ्यार की टोटल आयज उत्पादन केल्लें कितलें आसा हें सगळें सविस्तर हें करपा खातीर ती कमिटी केली पूण आयज क्लियर आनी एक फावटी सांगलें आसा की जे संजीवनी कारखानो हो बंद जावचो ना हें क्लियर सांगलें आसा उलट आमी तो चालू करपा खातीर आमी जाता तितले बेगीन आमचो प्रयत्न आसतलो आमी 5 वर्साचें सांगू 5 वर्सां खातीर लोकांनी एक तरी तुमकां दोन सगळीं ऑप्शन आहा तुमी ऊस आहा ते ऊस बंद कर म्हणना ऊस लावून तुमच्यानी ऊस जाय थंय दिवपाक हें एक ऑप्शन आहा दुसरें तुमकां दुसरें ऑप्शन जर तुमकां आनी कितें ऊस सोडून आनी कितें कल्टिवेशना भितर वचपाक सोदता तें तुमी वचपाक शकता पूण हें जो पर्यंत कारखानो चालू जायना तो पर्यंत सरकार तुमकां
अशें उडोवचें ना, तुमकां फूल सपोर्ट करपाक रेडी आसा हें सांगिल्लें आसा. आनी खंयच्याच पद्दतीन कोणीच चुकून सुद्दां बाबा कारखानो बंद जातलो हें शेतकऱ्यांक सांगचें न्ही, ही अफवा पसरची न्हू, लोकां भितर इन्स्टिगेट करची न्ही हें सुद्दां क्लियर केल्लें आसा. कित्याक आमी पळयतात की जेन्ना सीएमान पयलीं सुद्दां जेन्ना हांवें मिटींग जाल्ली 2 फावटी शेतकऱ्यांच्यो, तेन्ना सीएमान क्लियर केल्लें अशें आमच्या सगळ्यांक म्हणजे समज की आमी कारखानो बंद करचे ना. तरी देखून काही लोकांनी मदींच परत खंय तरी लोकांक चाळोवन घालप, आनी कितें करप, संजीवनी बचाव समिती म्हणून काडटात आनी कितें काडटात. संजीवनी बचाव म्हणटा केन्ना हो प्रश्न येता, जर संजीवनी जर बंद जर करतात किंवा कारण म्हणजे जाल्यार ती बचाव न्ही. जर ती सरकारच सांगता बंद करची ना जाल्यार वेगळे अशें लोकां भितर दिशाभूल करपाक नाका. हें हांवें क्लियरली सांगलें आसा, सीएमान क्लियरली सांगलें आसा, अशें हें जावपाक जायना. शेतकऱ्यांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह असले आणि त्यांचो सगळे. कितें रिस्पॉन्स आसा? तेमी आपले आपले विचार मांडले आसात. तांकां बी हो प्रपोजल आसा ते आमी जे सांगलेले आसात तेय मान्य करतात. किंवां कारखानो बंद आसतना सुद्दां आमची सरकार जर इतलें केअर घेता जाल्यार ते सुद्दां राजी आसात. तेंचें अशें हें ना की आमकां ह्याच वर्सा कितें करा त्या वर्सा करा ना. आमी तुमी जे सरकार सांगता त्या प्रमाणे हें आसा. तेंची बऱ्यापैकी पॉजिटीव आसा, तुमी तांकां विचारपाक शकता. दुसरें तांकां पयशे सुद्दां आयज तांकां मिटिंगेक परत परत सांगलें आमी. चवथीच्या पयलीं सुरवातीक तेमी फक्त आमकां जेन्ना संजीवनी कडेन सगळे शेतकरी एकठांय जाल्ले तेन्ना म्हजे कडेन हांगाच बसलो ना, म्हजे कडेन फोनाचेर ते उलयल्ले की आमकां एक चवथीच्या पयलीं आमकां 600 रुपया तरी टना फाटल्यान दिवचे. एक बरोबर काय पयशे हेजे पयलीं सुद्दां केन्ना मेळ्ळेच ना आमकां. अशेंच टप्प्यान मेळप. आतां तरी फायनान्शियल थोडेशे वयर सकयल आसा, पूण जेन्ना मायनींग एक्टिविटीज चालू आसली सगळें आसलें तेन्ना सुद्दां ऊस उत्पादन करणाऱ्याचे पयशे एक बरोबर केन्ना दिवप जानासलें. अशेंच टप्प्यान दी. तेन्ना तेमी सुद्दां तेमी जेन्ना आग्रह केल्लो की चवथीचे पयलीं आमकां 600 रुपया दिवची म्हणून, तेन्ना 600चे बदलाक जेन्ना हांव सीएमा कडेन मिटींग घडोवन हाडली तांकां 1800 रुपया दिल्ले. 600 बदला 1800 रुपया दिल्ले. आनी ताज्या भायर अनहार्वेस्ट केल्लो थोडोसो हे आसता 200च्या आसपास ते सुद्दां पयशे ह्या 2 दिसां पयलीं आमी दिल्ले आसा. म्हणजे ते सुद्दां पयशे दिले. म्हणजे शेतकऱ्यां बरोबर सरकारान टायम टू टायम ऊस उत्पादन करपी शेतकरी आसा किंवा बाकी शेतकरी सुद्दां तांकां केन्नाच त्रास जावचे ना केअर घेतली आसा. आनी अननेसेसरी खंय तरी आज इलेक्शन लागीं इलेक्शन येयले म्हणजे कोण तरी नाका जाल्यार अफवा करता, शेतकऱ्यां भितर भ्रम निर्माण करता, सगळं म्हणजे अशें जावपाक जायना हें सांगिल्लें आसा. आनी हेजे फुडें सुद्दां चर्चा जी आसात ती चेअरमॅन जे आमचे सावयकर आसात आनी हे बाकी सगळे मेंबर आनी सगळे शेतकरी जे आसात सगळी संघटना शेतकरी सगळे मेंबर असले म्हणजे ऑल गोवाचे म्हणजे तेजी कमिटी प्रत्येक संस्थेचे अध्यक्ष सगळे शेतकरी असले त्यांचे प्रतिनिधी असले म्हणजे तुम्ही बसून फुडल्या हाती डिस्कशन करा अशें म्हणलें आसा आनी तेजे उपरांत आनी मिटींग जातली आमची. नवी फॅक्टरी कितलो टायम लागतलो अदमास? आनी तेका इन्व्हेस्टमेंट कोण सेंट्रल करता, स्टेटीन करपाक जाय न्ही? आमी जरी 5 वर्सांचें जरी प्रोविजन करता आमी सगळ्याक पूण 2 वर्सां भितर फॅक्टरी उबी जातली अशी सीएमान म्हणलें आसा. पूण एस्टिमेट कितें आहा ना ना ते सगळे आमी हेजे कितले आसा कितें आहा ते सीएम सांगूं शकता. स्टेट पयशे घालता हितून काय सेंट्रलाचे आमी स्किमीचे हे घेतले काही स्टेटीचो फंड्स आसतलो काही मॅक्झिमम आमी सेंट्रलाचे सहकार्य हे घेवन राफली कितलो जाय तुमकां? नाही कितले कित्याचेर आहा ते सगळे चालू आसा पूण फॅक्टरी उबी करतले आनी आमीच करतले जे सेंट्रलाचो सपोर्ट घेवन हे आयज सीएमान क्लियर कट सांगलें आसा. ओल्ड मशिनरी आदी कंप्लीट स्क्रॅप जाता न्हू? तितली सविस्तर जे आसा कशे पद्दतीन आतां आमी उबी करता आसतना गेल्ल्या वर्साक बंद आसली आतांय ती बंद आसा आनी आतां जेन्ना वस्तू बंद उरता तेन्ना ती आनीकय हें जाता न्ही उबी करता आसतना जेन्ना कितें लागता त्या खातीर नवी मशिनरी येतली. प्रोजेक्ट काय रिपोर्ट व्हडले MLA प्रसाद गांवकारान तुमकां प्रोजेक्ट रिपोर्ट दिला तेजेर कितें तेजेर तुमी गव्हर्मेंट कितें विशय MLA प्रसाद गांवकारान रिपोर्ट दिला तेजी म्हायती म्हाका ना. तेणी सीएमा कडेन एक वचून तेंचे उलोवप केल्लें तेजे ह्या आतां जे आमी आज उलोवप आमी सांगता ते आमच्या सरकारान जे डिसिजन घेतला ते. पूण सरकारा कडेन प्रपोजल प्रोजेक्ट कितें रेडी आसपाक जाय न्ही सर? फाल्यां ती 2 वर्सांनी म्हणटा पूण कांयच प्रोजेक्ट ना जाल्यार कितें करप? आसा न्ही आसा ती आसा म्हणून तो 2 वर्सांत आमी तयार करतून सांगलें आनी एस्टिमेट ना न्हू सगळी तयारी जाल्ली आसा ती सांगता हो एस्टिमेट कितलो कसो कितें ते तुमकां सीएम सांगतलो पूण हे आमी उबी करतले 2 वर्सां भितरच पूण आमी तरी देखून आमी म्हणना की चुकून आमी 2 वर्सां म्हणलें फाल्यां 2.5 वर्सां लागपाक 3 वर्सां लागपाक पूण आयज जे आमचें उलोवप चालू आसा सीएमान जे उलोवप चालू हे केल्लें आसा एक्सपर्टा कडेन उलोवप चालू आसा जितले पयशे कितले लागतले ते उलोवप चालू आसा सेंट्रलाचो सपोर्ट कितलो मेळटलो स्टेटीचे जे कंट्रोलिंग कितले आसतले हे सगळे विचार करूनच आमी म्हणटा की 2 वर्सां पर्यंत हें जातलें.
पण आम्ही अशें म्हणना की 2 वर्सांक जालें ना 3ऱ्या वर्साक परत आमी शेतकऱ्यांक अशें उडयतले अशें न्ही. समजा एकदा कदाचित जर टायम गेलो जाल्यार सुद्धा 5 वर्सां पर्यंत आमी शेतकऱ्याची केअर घेतली. अशें फॅक्टरी चालू जाय सर. When we expected your work to be started, केन्ना स्टार्ट जातलें? न्ही हे तुमी आतां 2 वर्सां भितर जेन्ना आमी कंप्लीट म्हणटा एक काम जे कन्सल्टंट आसता आयटी आसता काम प्रोसेस टायम लागता पूण हे तुमी सेम ओके. आनी एक विशय आसा म्हणटा पळय तो कोलाचो. तुमच्या आमदारांनी तुमची मिटिंगूय जाली फाटल्या दिसांनी सीएमा कडेन ऑन दीस इशू. तुमचे सावथाचे आमदारूय जे तुज्या बरोबर लागीं बीजेपीन येयल्ले पळय तुमी आपणाचे व्ह्यूज घातले. तुमचो कितें व्यू आसा हेजेर? पळय कोला विशयी जेन्ना सुरवातीक लोक म्हजे येयल्ले तेन्ना सुद्दां हांवें तेंची मिटींग सीएमा कडेन घडोवन हाडलेली. सुरवातीकूच मिटींग घडोवन हाडली तेन्ना एक वरभर तेमी जेन्ना प्रेजेंटेशन केल्लें सगळें सविस्कर त्या सीएमान आयकून घेतलेलें आनी तेन्ना परत ते आमी एक 15 दिसांच्या उपरांत मेळटले अशें म्हणून सांगिल्लें तेन्ना सर. आतां हांव अशें म्हणटा की जेन्ना सीएम प्रत्येक फावटी टायम घेवन ह्यो विशय आयकून घेता सॉल्व करपाक सोदता जाल्यार हे वेगळे पद्दतीन एज्युकेशन हे टायप आनीक जावपाक जायना. एज्युकेशन केन्ना करप जाल्यार सरकार जो आसा जे मुख्यमंत्री जे आसा ते लोकांक टायम दिना लोकांची ऑडियन्स आयकून घेयना सॉल्व करपाची तेंची जर इच्छा नसत जाल्यार खंय तरी आसपाक जाय. पूण सीएमानी सदींच म्हणलें आसा की आपूण लोकां बरोबर आसा आनी लोकांक जें कितें जाय तें जातलें आनी जें जें कितें डेलिगेशन आसा तें कितें टायम घेवन ते डिस्कस करतात. म्हणटकीच हेतूंत सपोर्ट ओपोज म्हणपाचो प्रश्न येना. जें कितें आसा तें क्लियरली सीएमान सांगलें आसा की आपूण नाका जाल्ल्यो गजाली काय करपाक दिवचो ना. जाय जे तुमी आपल्या कडेन दवरले आसात हाजेर परत स्टडी करून आमी परत बसुया परत मिटींग हे करुया अशें आसतना आनी वेगळे वळण ताका लागपाक जायना अशें म्हाका दिसता. So what your Okay. stand, तुमचे स्टँड कितें? We support, we don't support. यू सपोर्ट यू डोंट सपोर्ट कोर्ट इशू. यू आर विथ द पीपल. लोकांक तुमी म्हणटा पळय लोकांक जाय तें जातलें म्हणून तुमकां हेंच म्हणटाले हांव सपोर्ट आनी ओपोज म्हणपाक येयना. लोकां बरोबर आमी आसाच म्हणजे पयलींसान सांगलेलें आसा. म्हणून हांवें जेन्ना लोक म्हजे कडेन आयिल्ले ताबडतोब हांवें सीएमा कडेन मिटींग घडोवन हाडली ताका हें केलें न्हू. सरकार लोकांच्या बरोबर आसा. सो सरकार लोक आहा तेजे एगेन्स्ट वचपाची कोणाची तयारी ना. सीएमान सुद्दां क्लियर कट तेंच सांगलेलें आसा तेन्ना समज ओपोज करपाचो किंवा लोकांच्या विरुद्ध वचपाचो अशें हे केन्ना एके कडेन उलोवप जाल्लें ना. सपोर्ट आनी ओपोज Any pressure is there from the central? Central कितें pressure आहे तुमकां? कसलो प्रेशर Regarding this? कोण इशूचेर? प्रेशर कितें आसतलो काल गोंया निलेशान भितर कितें आसपाक जाय गोंया भितर कितें करपाक जाय तेजें स्वतंत्र सरकाराक फ्रिडम वचपाक जाय आसा काल प्रेशर कित्याक काल गव्हर्मेंटान स्टेटमेंट केलं की जितलें हँडलिंग आतां जाता तेच उरतलें. तेंच उरतलें. तशें 10 जालें ते न्ही. 12. मागीर प्रश्न So, खंय उरलो हय. मागीर उरलो खंय प्रश्न आनी एज्युकेशनाचो किंवा सपोर्ट करपाचो ओपोज करपाचो पूण तुमी जे हाजे भायर जावचें ना हेच गव्हर्मेंट स्टँड पावस आहा न्ही. पण काल प्रेस घेवन सुद्दां आमी जेन्ना पयली आमची पर्सनल मिटींग जाल्ली सेवा थंय टोटल सावथ गोवा एव्हरेजची आमची मिटींग जाल्ली तेन्ना मिटींगेक जाले उपरांत आमच्या निलेशाक म्हणजे पावर मिनिस्टराकच प्रेस घे म्हणलें तेन्ना आमची मिटींगेक थारलेलें तें पण जे अशें क्लियर कट वचपाक जाय. हाजे पयलीं सुद्दां की सरकारान केन्ना अशें म्हणलें ना की जे पयलीं कोण येयी तेज्या भायर आनी येतलो आमी सपोर्ट करतले अशें केन्नाच म्हणलें ना. काल सुद्दां आमचे मिनिस्टरान जे हें घेतला ती सुद्दां आमची पयली मिटींग जाल्ली Clarity कित्याक येयना क्लियर कट तुमच्या हें वचपाक जाय मॅसेज लोकां भितर वचपाक जाय जाल्यार कितें जाता वेगळोच अप्रचार जाता लोकां भितर वेगळें सांगप जाता. सरकाराच्या तकल्यान ना आनी काही कोणी विचारच केलो ना हातूंत भितर आनी वाडटलो किंवा आनी कितें करतलो जाल्यार हो प्रश्न येता खंय. पण क्लॅरिटी कित्याक ना तर Clarity ना गव्हर्मेंटाक म्हणजे? इशू बिकॉज लोक म्हणटा की हेजेर क्लॅरिटी सारकी ना. ट्रान्सपोर्टेशन म्हणटा तुमी मदें डबल ट्रॅक येता तो रेल्वेच्यान वचोंक सुद्दां ट्रान्सपोर्ट रोडूय आसा दुसऱ्या सायडीच्यान त्या सायडीच्यान आसा. तुमकां काल पावर मिनिस्टरान प्रेस घेतला पळय ताणी तातूंत क्लियर केलें ना म्हणजे आमी सरकाराचो स्टँड कितें आसा सरकार तो क्लियर सांगलो ना तो सांगला न्ही आनी कोण कितें म्हणटा कितें जाय. पण एमएलए जे रुलींग ओपोज करतात ते आतां सेटल म्हणजे ते ओगे जाले न्हू कालच्या स्टेटमेंटा उपरांत म्हणजे त्यांचे इश्यूज जे आहेत इश्यूज ॲड्रेस पयलींचो जो कोण येयी तो येवपाक काही कोणाचो ओपोज ना हां. म्हणजे जे आतां एजन्सी करता त्या लोकांचो सुद्दां तो कोण येवची ना वचपाक म्हणली ना आनी सरकार ताच्या पलीकडेन एलाव करना जाल्यार प्रश्न उरता खंय आनी ना पूण समज उरत ना न्हू. तितलोच कोल येता लिमिटीन जाल्यार आमकां आनी डबल ट्रॅकिंग कित्याक जाय गोंयकारांचो हें म्हणणं समज तितलोच येता ताच्या फुड्यान येवचो ना चड येवचो ना डबल ट्रॅक आनी कित्याक वाय दीस डबल ट्रॅकिंग देन इफ दीस. पळय प्रत्येक हांव एकच सांगता तुमी जे आमी आज पर्यंत
लोकांनी जे कितें विचारलेले आसात ते सांगिल्ले आसात ताका सदीच फेस केल्लो आसा आनी लोकांची म्हणणे आयकून घेतली आसा. तुम्ही बाकीची काही गजाली सीएमाकडे डिस्कस करू शकता. पूण लोकांच्या विरोध सरकार ना हे क्लियर सांगिल्लें आसा, लोकां बरोबर सरकार आसा हें सांगिल्लें आसा. हाजे भायर तुम्ही आनी कितें विचारता सीएमा सर ते सगळें तुम्ही कितें सांगता तितलें सारकें, तरी पूण डबल टॅकींग काम वयता. ओके थँक्यू.